कृष्णा। हरे कृष्णा। सना एक वैष्णव भजन कोरम से सेशन शुरुआत करूया। हरे कृष्णा। तो 2 दिवस पुढे राधाष्टमी, श्रीमती राधाष्टमी राधाराणी आविर्भाव दिवस तशिल्लो तर राधाष्टमी तवळमगेल भक्ति जीवनांतु श्रीमती राधाराणी कृपा तंगेल कटाक्ष एक मेन जाम काजलेले खड़गत और तंगेल कृपे एक प्रार्थना करूँ, एक वैष्णव सॉन्ग गायन करूँ ऐसे सेशन का शुरुआत करूँ। राधे जय जय माधव दई, राधे जय जय माधव दई, गोकुल तरुणी मंडल महिते, गोकुल तरुणी मंडल महिते, राधे जय जय माधव, दामोदर रति वर्धन वेशे, दामोदर रति वर्धन वेशे, ललित हरि निष्कुत वृंता विपिनेशे, दामोदर रति वर्धन वेश, हरि निष्कुत वृंता विपिनेशे, राधे जय जय माधव दई, राधे जय जय माधव, वृषभानुधति नव शशिलेखे, वृषभानुधति नव शशिलेखे, ललित सखी गुण रमित विशाख, वृषभानुधति नव शशिलेखे, ललित सखी गुण रमित विशाखे, राधे जय जय माधव, करुणां कुरु मयि करुणा भरिते, करुणां कुरु मयि करुणा भरिते, सनक सनातन वर्णित चरिते, करुणां कुरु मयि करुणा भरिते, सनक सनातन वर्णित चरिते, राधे जय जय माधव, गोकुल तरुणी मंडल महि, गोकुल तरुणी मंडल महि, राधे जय जय माधव, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम राम हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम राम हरे हरे, जय राधे जय राधे, जय राधे जय श्री राधे, जय राधा माधव, राधा माधव, राधा माधव श्री राधे, जय गौरनिथाय गौरनिथाय,
गौरनिताय जय गौरनिताय जय जय प्रभुपाद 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 जय श्रील प्रभुपाद. तो हरे कृष्णा आयज मेळेल सगळे भक्तवृंदाक हार्दिक स्वागत आयचे सेशनांतू. तर आयचे विषय श्रीमद् भागवतम 18वा अध्यायांतले 13 to 17 श्लोका ताजे आमी चर्चा करूक प्रयास करचे. तर तुमी सगळ्यांनी अनुग्रह तुमगेले कृपा भक्ताले अनुग्रह कृपा असला मात्र तुमका देवाल पासून कृष्णाल पासून नाल्या कृष्णाल दिलेली ती वाणी भगवत गीता गीतम ताजे पासून आमकां चर्चा करूं आसतले. तुमकां सगळ्यांनी रिक्वेस्ट करता तुमगेले कृपा जामकाम. ओम ज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः. श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपकथा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं. वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयुतपथकमलं श्रीगुरुन् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधा कृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च. हे कृष्णा करुणा सिन्धु दीनबन्धु जगल्पते गोपेश गोपिका कान्त राधा कान्त नमोस्तुते. तप्त काञ्चन गौराङ्गी राते वृन्दावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये. पंचकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. नमः ओं विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिनिति नामिने. नमस्ते सारस्वते देवी गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादे पाश्चात्य देशतारिणे. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे. ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय. नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्. नष्टप्रायेषु भद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवती उत्तमश्लोके भक्तिर्भवति नैष्टकी. शृण्वतां स्वकथा कृष्णा पुण्यश्रवणकीर्तनं हृद्यन्तस्थो ह्यभद्राणि वितनोति सुहृत्सधाम्. तवळायचे आदिचे श्लोक श्रीमद् भगवद गीता 18.13. पंचेतानि महाबाहो कारणानि निबोध मे सांख्ये कृतान्ते प्रोक्तानि सिद्धये सर्वकर्मणाम्. Translation by Srila Prabhupada ki jai. O mighty armed Arjuna, according to the Vedanta, there are 5 causes for the accomplishment of all action. Now learn of this from me. तवला तो कृष्ण सांगून देतात आम्ही हांचे एका कार्य करता तरी तो मसलारी ताजे मागल्यान 5 फॅक्टर्स आसात. तर ते 5 फॅक्टर्स इत्ती कुठ म्हणून कृष्ण एमचे श्लोकांत एक जावन सांगून दित आसात. तवला मी यस अध्यायाचे नावाची मोक्ष संन्यास योग. तवळे तुम्ही प्रिवियस सेशनांत दिसले असताना संन्यास योग नाल्यारी संन्यासी. तवळांतू एक डाऊट येया म्हणजे परपटांतू श्रील प्रभुपाद तशी सुरुवात करता. तवळा मी कृष्ण भक्ता कर्म कोरनती नमका मुखार वचा वसुना. तवळी कर्मयोग नाम सल्यारी ते संन्यास तांचो डेफिनेशन आम्ही त्याग नाल्यारी आमगेल गिविंग अप आमगेल काम्य कर्म तशीची सर्व कर्म फल त्याग. तवळा आम्ही कोरचे कर्म कृष्णाल बेगे जानो नाल्यारी कृष्णाक समर्पण करून कोरका. तवळ तशी करता तरी मसल्यारी ताका कर्माचे फल आमकां येना नाल्यारी ताजे ऍक्शन रिएक्शन आमकां एक हांचे एका ऍक्शनाक एक रिएक्शन आसतना. तवळ आमी करचे ते कर्माक आमकां रिएक्शन ना. तवळी आमचे एक मनाक करचे बेगे जावन श्रीमद् भागवतांतू शुकदेव गोस्वामी अशीच एक श्लोक सांगत आसा कृष्णा समर्पण कोण करचे. शुकदेव गोस्वामीले स्तुती तो श्रीमद् भागवतम 2.4.12 तांतू 13वा श्लोक आसा 13 श्लोक आसा शुकदेव गोस्वामीली स्तुती. तांतू एक श्लोकांतू शुकदेव गोस्वामी सांगत आसा
तपस्विनो दानपरा यशस्विनो मनस्विनो मंत्रवितः सुमंगलाः क्षेमं न विन्दन्ति विनाय दर्पणं तस्मै सुभद्रश्रवसे नमो नमः. त्यावेळी परीक्षित महाराज प्रश्न करत असत. त्यावेळी आद्याची भक्ती पासून सगळं निमगे आपणे ना सुखदेव गोस्वामी डायरेक्ट तक उत्तर निसग दिता. तेंजावनु नेक्स्ट देवाल ऐश्वर्य प्रश्न ते ऐश्वर्यापासून एक कशी की उत्पत्ती कशी ताजे उत्पत्ती संहार ताजेपासून तू डिटेल जाण सांगून दे म्हणून सांगना पडे ना. सुखदेव गोस्वामी सांगता आद्यन जाणू मंगलाचरण करता. सांगा मंगलाचरण कोरून देवाल गुणगान कोरून तये श्लोकान सांगता आम्ही कोण करचे कैरी तपस्विनो दान यश इतेलारी ते एक खडग ना तरी मसलारी तपस्विनो दानपरा यशस्विनो मनस्विनो मंत्रवितः सुमंगलाः क्षेमं न विन्दन्ति विना यदर्पणम. आम्ही करची इथे ऍक्टिव्हिटी कृष्णाक अर्पण करना तरी ते मसलारी ते सगळं कर्माक बंधन जाता. तशी कृष्ण सुखदेव ब्रह्मर्षी सुखदेव गोस्वामी थंग प्रार्थना करत अस तस्मै सुभद्र श्रवसे नमो नमः. देवा तुगेल प्रीती खातीर नाल्यारी म्हाका हे सगळं सांगून दिवचे आशिल्लें अर्हता नाल्या योग्यता. सुखदेव गोस्वामी सांगूचता तू कृपा कोर न्हू मगे ग्रान इथे सांगून दिवचे आशिल्लें भाग्य नाल्यारी तशी तू मगे ग्रान सांगून दिवका. परीक्षित महाराजा तगेले उत्तराक हांव सांगच्याक प्रयास करता. तुगेला अनुग्रह असला मात्र तमके सांगून दिसच्या अवस्थाने तू मगे ग्रान कशी श्रील प्रभुपादे सांगत असा एक पप्पट जान तू कशी की म्हाका नंचोमच्या जान आग्रह करता तशी हांव नंचूक तयार. पाश्चात्य देशांच्या वेळेस ते जलदूतां बसून श्रील प्रभुपाद एक छान सुंदर गीत बरयत आसा. तांतूं सांगत आसा म्हाका कसली योग्यता ना. म्हाका आगशीन एक क्वालिफिकेशन म्हळ्यार हांव म्हगेले स्पिरिच्युअल मास्टर आले इंस्ट्रक्शन फॉलो करचे बेगे जावन मुखार वता. तूं सगळं जे आमकां आशिल्ले निर्देश सर्व तूं दिमका. तशी करता तरी मसल्यार कसलेय कर्माचे फल येना. तातूं हेच्यान तूं वेदांत सूत्र ताजे डिटेल जान एक्सप्लेनेशन सगळं सांगत आसा श्रील प्रभुपाद शंकराचार्य इथे म्हण सांगल्यार खंयचे एक वेदांत सूत्र नाल्यार वेदाचे ताजे एक सार अडंगी जावन आशिल्लें वेदांत सूत्र. तवळे एक आचार्य नामल्यार एक संप्रदाय ताका ऑथरायज्ड म्हण सांगल्यार ते वेदांत सूत्राक परिभाष्य बरोवंक तर मात्र ते ऑथरायज्ड जावन करतले. शंकराचार्य येवे हांगा श्रील प्रभुपाद तुझे उदाहरण दित आसा. खंयची 5 फॅक्टर्स आम्ही एक कर्म करना पडेना आमकां दिसता हांव तो करता नाल्यार आम्ही तो करताय. तर खंयची 5 फॅक्टर्स म्हणून नेक्स्ट श्लोकांत कृष्ण सांगून दित आसा. नेक्स्ट श्लोक आसूया 18.14 अधिष्ठानं तथा कर्ता करणं च पृथक्विधं विविधाश्च पृथक् चेष्टा दैवं चैवात्र पंचमम्. बहुत इंपॉर्टेंट जान श्लोक तयो. अधिष्ठानं तथा कर्ता करणं च पृथक्विधं विविधाश्च पृथक् चेष्टा दैवं चैवार्थ पंचमम्. Translation by Srila Prabhupada ki jai. The place of action, the body, the performer, the various senses, the many different kinds of endeavor, and ultimately the super soul. These are the 5 factors of action. Krishna sangat asa kanchiki factors. In 5 factors ചേർന്നാണില്ലാരും മാത്രം നമുക്ക് കർമ്മ ശരിക്കും ഞാൻ പൂർവസ്ഥലം അധിഷ്ഠാനം മനസ്സിലായി ബോഡി നാമസിലാരി പ്ലേസ് ഓഫ് ആക്ഷൻ कर्ता मंगलारी कोणकी करचो डोवर ऑफ एक्शन. तवळी तंतु एक येत आसा आमता करता म्हण सांगल्यारी एक फॉल्स इगो. तवळी ताजे फॉल्स इगो त करता तरी म्हसल्यारी आमता करता म्हणून एक येतले. रियल इगो मंगलारी हांव कृष्णाल प्रीती बेगेजा तांकां ते एक सना एक सांभळारी माना करूयात. ताका आमकां खंयतरी एक सेवा मेळ्ळी ते सेवा ती मेळटा तरी म्हसल्यार सनी सेवा जी जाता तवळी ती सेवा पले रीतीन आमकां हें करूयात
ओ ताणमका सांगून दिलं मग आता कोरकामू मळले का भावारी करूया आता नाल्यार आवंत करता मळले का अज्जेरी करूया आता പക്ഷെ तशी जी एक सनीज मीनियल जानवेशील सेवलारी कृष्णा तू म्हाका करू दिल्लेमू तळ काय नाल्यारी एक सनी सेवलारी तू म्हाका दिल्ले ना मैं तळ तू गेला अनुग्रहान करते राम मगेले एफर्ट नामसलारी मगेल ते मॅक्सिमम चांजान करू प्रयत्न करता तुम्ही केकरान करून घे म्हण सांगिन आपण ते करेक्ट रियल इगो इले तवळी देवाल अनुग्रहान नाल्यारी तू म्हाका ही पण सेव तो एक ग्रॅटिट्यूड लगीन आसा काय नाल्यारी इतली एक सनी सेवलारी तू म्हाका दिल्ले नवे ना तरी म्हटल्यार आमगे फॉल्स इगो म्हटल्यार आवंत करता म्हणले नाल्यार मगेल ते जान करता सगळं जत्ता म्हणले का तवळी सेन्स आसा आमकां 5 नॉलेज सेन्सेस आसा तशीची 5 वर्किंग सेन्सेस आसा तवळी सेन्स आसा ते एक खडा घालता मागीर नेक्स्ट चेष्टा चेष्टा म्हण सांगल्यार एफर्ट एफर्ट नाल्यार एंटवर लास्ट दैव दैव म्हण सांगल्यार गॉड सुपर सोल तळ ते एक इम्पॉर्टंट जे आमने सिले का फैक्टर था तळ हे 5 फैक्टर्स एक मळीन नाल्यार ಒತ್ತಜಾನ್ मेळटा तरी म्हटल्यार मात्र आमकां एक कर्म सक्सेसफुली करू वस्तले तर आमकां पले भितर एका सण्याक एग्जांपल दिता तरी म्हटल्यार एक प्रसाद सेवा आमकां मेळ्ळी म्हणून दवरया तर ते प्रसादाचे इन्ग्रेडियंट्स तो इन्ग्रेडियंट्स खंयच्या तेंचे उत्पादन आमकां आमकां कळना ताजे मागल्यान खंयच्या व्यक्ती आसा प्रयत्न करता आमकां कळना आमगेले आमी एक सुपर मार्केटांत तुमकां घेतले दुड्ड तुमकां घेतले हाडलें ते करचे किचनांत वची प्रसाद करचे बेगे जान उत्तील जनाल प्रयत्न आसा तांगेले आत्मार्थ जावन आशिल्लें सेवन सगळें जावन ते लास्ट आमी प्रसाद डिस्ट्रिब्युशन करचे आसा तवळी हाजे मागलांचे वयता तरी म्हटल्यार जायते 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 एक चेन ऑफ जायत्या आकाराल प्रयत्न आसा तवळी एकेयान तुवें हांव थंय करता म्हण सांगल्यार ते करेक्ट न्ही ताजे मागलान जायते फॅक्टर्स नेक्स्ट 2-3 श्लोकांत कृष्ण करेक्ट जावन व्यक्त करतलो इतकी करेक्ट जावन आशिल्ले नाल्यार एक फॉल्स जावन आशिल्ले तशी करेक्ट जावन कृष्ण एक्सप्लेन करता नेक्स्ट श्लोका 18.15 शरीरवान् मनोभिर्यत् कर्म प्रारभ्यते नरः न्यायं वा विपरीतं वा पंचेते तस्य हेतवः तवळी अंतु मेन इंपॉर्टंट जावन आशिल्ले वर्ड था न्यायं वा विपरीतं वा तवळा आमी करचे कर्म हे स्क्रिप्चर्सान सांगिल्ले गदीच आशिल्ले कर्म तरी तो करता तरी म्हटल्यार ते न्यायं ना विपरीतं जावन तवळी आता एक सण्या एक चेडो आसा तळते चेड्डाक हांगा उंचाण आसा ना म्हटल्यार फीवर आसा तळते फीवर आशिल्ले आईस्क्रीम खावचे दोशता म्हणून कळटा पक्षे दरारी ते चेडू ना म्हाका आईस्क्रीम खाम काय म्हणून वाशी घेता तरी म्हटल्यार आवसू नाल्यार बापूस कितें करतले हे दायलाक दोशता പക്ഷേ रोडच्या रब्बई नाही तळते दायलन ಒಕ್ಕದ खाम काय दरा तू मेरे कैरी तू आईस्क्रीम खा म्हणून सांगून ताका औषध दितले तशीच आमकां थोड्या वेळार आमकां अशी एक कन्क्लूशनार येवया आता आम्ही करचे कर्म कुकर्म तरी ते म्हटल्यार ताका 5 फॅक्टर्स आनी एक फॅक्टर आसता सुपर सोल ताका कशी की सुपर सोल ताका सॅंक्शन दिता ताका सुपर सोल एक्चुअली सुपर सोलाक नाल्यार कृष्णाली इच्छा ना तुवें करचें बेगे പക്ഷേ सगळे जीवात्माक एक फ्री विल आसा तर ते फ्री विल्लान नाल्यार आमगेले एंटवर नाल्यार डिसायर द मेन कारण तर ते डिसायरान करताना आमकां ते कर्म करता म्हळ्यार भारी इच्छा तर कृष्ण कितें करतलो ताका सॅंक्शन करतलो ताका उतले इच्छे तरी तो म्हटल्यार सॅंक्शन करून दितलो तवळी आमगेले स्पिरिट सोल जे आमने आशिल्ले सुपर सोल एक निर्देश दितलो हे केल्यार तुका अशी तसो म्हणून പക്ഷെ आमी रिपीटेडली ते कर्म नाल्यार कुकर्म करचे करून येना पडेना ते स्पिरिच्युअल सोल नाल्यार चैत्य गुरु जे आमने आशिल्ले सुपर सोलान सांगूचे निर्देश आमकां
पूर्ण जानु ग्रहण करू का अर्हत नतील जतले तवळी ती करतले तवळ कृष्ण ती करतले कृष्णा भारी दुःख कस पक्ष आगेली इच्छत इंकोर काम तवळी ती करत असतले कृष्ण तवळी तका sanction दितो. Translation: whatever right or wrong action a man performs by body, mind or speech is caused by these 5 factors. तवळ कसने ये तरी मसलारी तर कृष्ण लास्ट तका sanction दितो. Next श्लोका तत्रैवं सति कर्तारम् आत्मानं केवलं तु यः पश्यति अकृत बुद्धित्वान् न स पश्यति धुर्मतिः. Translation by Srila Prabhupada ki jai. Therefore, one who thinks himself the only doer, not considering the 5 factors, is certainly not very intelligent and cannot see things as they are. Purport by Srila Prabhupada. A foolish person cannot understand that the super soul is sitting as a friend within and conducting his action. Although the material causes are the place, the worker, the endeavor, and the senses, the final cause is the Supreme, the personality of Godhead. Therefore, one should see not only the 4 material causes, but the Supreme efficient cause as well as. One who does not see the Supreme things himself to be the doer. जैते भगवद्गीतांतु पले श्लोकांतु कृष्णांक संबंधित अस प्रकृते क्रियमाणानि तशी ईश्वरोहम अहम भोगी तशी डिफरेंट नालेरी जैते श्लोकांत कृष्ण संगत अस तो आम्ही ती करते आम्ही कोण आवत भोगी नामचल्यारी आवत प्रकृते क्रियमाणानि तवळे प्रकृती ता करता तरी मसल्यारी अज फुल कंट्रोल नाले तका जामसिन सांक्शन दिता कृष्ण मन संगत अस तवळ आम्ही कोण ये मिगेल कारण अंत करता सगळं मन मी चिंतित करता तरी मसल्यारी तेंत फॉल्स जामने सिलेग कार्य. नेक्स्ट श्लोकांत कृष्ण एतले चांजान संगत अस ज्ञानम ज्ञेयं परिज्ञाता यस्य नाहंकृतो भावो बुद्धिर्यस्य न लिप्यते हत्वापि स इमान् लोकान् नहन्ति न निबध्यते. Translation: one who is not motivated by false ego, whose intelligence is not entangled, though he kills men in this world, does not kill, nor is he bound by his action. Purport: Srila Prabhupada ki jai. In this verse, the Lord informs Arjuna that the desire not to fight arises from false ego. Arjuna thought himself to be the doer of action, but he did not consider the supreme sanction within and without. If one does not know that a super sanction is there, why should he act? But one who knows the instruments of work, himself as the worker and the Supreme Lord as the supreme sanctioner, is perfect in doing everything. Such a person is never in illusion. Personal activity and responsibility arise from false ego and godlessness. तवळे important जामने सिलेके येता तेंदुकुंतम का नास्तिकजम चने जम संगचे तवळे ये खतेंदुकुंता जो उत्पादन मंगलारी आमगेले false ego नामसलारी godlessness or a lack of Krishna consciousness. Anyone who is acting in Krishna consciousness under the direction of the super soul or the supreme personality of Godhead, even though killing does not kill, nor is he ever affected by the reaction of such killing. When a soldier kills under the command of a superior officer, he is not subject to be judged. But if a soldier kills on his own personal account, then he is certainly judged by a court of law. परंतु एक सुंदर जामसिने एग्जांपल है श्रील प्रभुपाद दिता सर तवळाम्ही आमगे एक सोल्जर ते देशाबेगे जामता एक ऑपोजिट नाले आर्मी एगे एनिमी क मरता तरी मसलारी तका वीरचक्र ना तरी मसलारी एंदीम तका आदर करतले पक्ष तयेची व्यक्ती तग्गेल पर्सनल जामने सिल इंटरेस्ट बेगे जान मरता नाले तका दिमशी मरता तरी मसलारी तका जड्जमेंट नाले कोर्टांदु तका जैलामचा तसिने पनिशमेंट डे मिळतं सर तशी हंगत सर अर्जुनी आम्ही फर्स्ट चॅप्टर अंजोय तरी मसलारी अर्जुनी जायतर रीसन कृष्णाली संगत सर आम्ही इन्निन्न कारणारी फाइट करूक तयार नाम तवतंत एक
परपटान श्रील प्रभुपाद सांगत तसं फॉल्स इगो. तर ते फॉल्स इगो तिकून मेग्गेले मेग्गेल बंधू जन नाल्यार अंक मारता तरी मसल्यारी ए पाप सग म्हाका भोगूका ना मसल्यारी हगडाई मार जाल्यारी हांव कशी हे सुख अनुभवी जातलो मागीर हाजे पाप सगळं कोण भोगतले. मागीर लास्ट एक इंडिसिशनारी येवन कार्पण्य दोषोपहत स्वभावान प्रचामि त्वां धर्म समूढः यश्रेयस्यान् निश्चयं ब्रूहि तन्मे शिष्यस्तेहं साधुमां त्वां प्रपन्नम्. तशी सांगून कृष्णालेगी सरेंडर जावन तुम्ही गेलो आध्यात्मिक गुरु ज्यान म्हाका शिक्षे ज्यान तू स्वीकार करून म्हाका कळना तिच्या अंग नाल्यारी हे म्हूण श्रेयस ज्यान तू सांगून दी म्हूण कृष्णालेगी अर्जुन प्रार्थना करता सर. तवळी कृष्णुय थांगा आदेच फाल्स इगो जामने सिलते माटी कोनु कृष्णमय तक उपदेशु दीनेना पडेना तवळी यथा इच्छसी तथा कुरु संगत सर. तवळ तू गेली इच्छा इतकी तेच गती चाम प्रयत्न करू काम प्रयत्न करता. तब मग लास्ट कृष्ण अर्जुनाला तो व्यामोह सगळं मार जाऊन तो युद्ध करू का प्रयत्न करता. तशी आम्ही श्रीमद भगवद्गीता नाल्यार श्रीमद महाभारतांच्या ना पडेना जायत जना मरतस करोड उतले जनाक ते कुरुक्षेत्र युद्धांत मृत्यू जातस. पण ताजे काय पाप येनाय ती म्हळ्यारी हांगा कृष्णोच सांगत आसा तू धर्म संस्थापन करचे बेगे जावन मारी म्हूण. तळ कृष्णान इंट्रस्ट नाल्यार कृष्णाल सॅंक्शन आसता तरी म्हटल्यार आमकां तें एक्शन कोरया. तळ हाजे एक हे 5 श्लोकाचे एक महत्व इतलें म्हूण सांगल्यार तें तुकून आमकां हे श्रीमद भगवद्गीता आमगेले डेली एक स्वाध्याय आमी कोरका म्हळ्यार म्हण सांगल्यार आमी बद्ध जिवता. तळ एके वेळेर आमी इतकी धर्मशास्त्रांत सगळं सांगिल्लें म्हळ्यार करेक्ट जावन आमी सगळें उडदास कोरका म्हणना. तवळे आमी डेली एक स्वाध्याय आमकां आसता तरी म्हटल्यार ते भगवद्गीता कृष्णूय ज्यान व्यत्यास ना. तवळे आमकां जे आमकां जे ते निर्देश ते एके दीस आमी वाचचे ना पडेना ते भगवद्गीतांतून आमकां मेळचें आमी जिवितांत प्रॅक्टिकली अप्लाय करूंक प्रयास करता तरी ते म्हटल्यार आमगेल्या जिवितांतूय स्पिरिच्युअल नाल्यार ते सुपर सोलान सांगूचे आमकां आयकूं येतले. कशी की अर्जुनान कृष्णान सांगिल्लो तो उपदेश घेवन ताणें फायट केलें ताका सलकीर्ती मेळ्ळी. तशीच आमकांय आमी तें दुखून आमकां श्रील प्रभुपाद सांगता हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम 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 हरे हरे. तो आमगेल्या भक्ती जिवितांत मिनिमम 16 राउंड चांट करचें. तशीच 4 रेग्युलेटिव्ह प्रिंसिपल हे आमी फॉलो करून प्रत्येक एक 3 फॅक्टर्स इम्पॉर्टंट सिन्सियरिटी सिरियसनेस डेडिकेटेड. तळ आमकां तें श्रील प्रभुपादजी कृपेन करताना आमकां हें मेळ्ळें. ताका तें सिरियसनेस जे आमकां तशीच सिन्सियरिटी आमी करचें तें काय आमकां चांगता मेळ्ळें तरी म्हटल्यार ते उतले योगी ते सिन्सियर जावन तशी डेडिकेशन आमकां एक डेडिकेशन जे आमकां आमी इन्ना हेच जिवितांत आमकां तें प्राप्त करूं आशिल्लें भाग्य जे आमकां म्हळ्यार डेडिकेशन तें सिरियसनेस सिन्सियरिटी डेडिकेशन आसता तरी म्हटल्यार आमी भक्ती करना पडेन आमगेल्या जिवितांतूय कृष्णान सांगूचे ते सुपर सोलान सांगूचे निर्देश कृत्यान जावन आमकां आयकूंक येवस्ताने ते निर्देश आमी कृत्यान जावन फॉलो करता तरी म्हटल्यार आमी करचे कर्म कृत्यान जावन आमकां धर्म ग्रंथांत सांगिल्ले गतीच अनुशासन करून आमकां मुखार उच्चाक येवस्तले. हेच जिवितांत आमकां बॅक टू गॉड हेड हेच जिवनांत आमकां कृष्णाल ती गोलोक वृंदावन वचून तागेले सेवा करूं भाग्य मेळटलें गॅरंटी दिमचे श्रील प्रभुपादाच. तवळे कर्माक एक सुंदर जावन एक एक्झाम्पल सांगून सेशनाक वाइंड अप करूया. एक सोल्जर आशिल्लो एक सोल्जर न्ही तागेले एनिमी तांणी फायट कोर आशिल्ले तांणी फायट कोर न्हू हे सोल्जरान ते एनिमीक मारूक जावन तो वता. थंय मारू वच्च्या वेळेर तो इतली करता म्हळ्यार ऑपोजिट नाल्यार तो एनिमी जावन आशिल्लो सोल्जर आगेले तोंडारी थुकतलो. थुकना पडेन हाका जाय तरी म्हटल्यार तावळीच मारयात आशिल्ले तो मारना ताणें थुकून जायना पडेन यो मगलान सरता. तावळे तो ऑपोजिट जावन आशिल्लो नाल्यार तो एनिमी तो न्ही दिता तुका जाय जाल्यार म्हाका मारयात आशिल्ले तूं इतली दुखून म्हाका मारले ना.
तवली असंगति तिमन सांगल्यारी आम अत्थपराना मेगल देशा बेगे जानता फाइट करतालो जाय तरी मसल्या म्हाका तुका मारया तसिलेले पक्षे तू केद्दाणकी मेगेल तोंडारी थुकल्या थुकचानिका म्हाका तुगेल प्रति एक कोपयला तवली ते मेगेल पर्सनल का व्यक्ती परंजान सिलता तवली ताजे कर्म म्हाका भोगू जाताले तवली ती करता मला आता तुका सोडला दुसरे आम्ही फाइट करून आमका मुखार वचा तवली ते आमी एक कृष्णाल निर्देश नाले ते तुका आमगे धर्म धर्म ग्रंथ सगळं वाचू का भगवद गीता श्रीमद भागवतम तब एक स्वाध्याय समजल्या मात्र आमगे जीवितांतू खंच खंचके आम्ही कोर कानाले खंच खंच कर्म आम्ही करचंतू आमका पाप भोगू असतले सगळं म्हणून आमका मनांक करू असतले तवली आम्ही करचे कर्म कर्म तरी मसल्यारी आमका ताजे पाप भोगूचे बेगे आमची वगळे जन्म गेमचा जमका ना तरी मसल्या आम्ही चांग पुण्य करता तरी मसल्यारी पुण्य भोगूचे बेगे जाणू वगळे जन्म गेमका पक्ष आम्ही करचे कर्म कृष्णार्पणमस्तु तर कसे कर्म ते कृष्णाक समर्पण करून करता तरी मसल्यारी दान आम्ही करचे इथेही आता कोणाक एकल्या दान दिमचे तरी मसल्यारी ते कृष्णार्पणमस्तु म्हणून सांगून ताका दान दिता तरी मसल्यारी ताजे कर्म आमका बघू का वगळे जन्म गेमच्या वसून ना तरी मसल्यार ते पुण्यल्यारी पापल्यारी आमका ताजे रिएक्शन येता असं तर ते आम्ही हांचे एक यज्ञ इथे जाल्यार करता जाल्यार लास्ट कसलीय पूजा जावं तुम्ही श्रद्धेचे केले नसता लास्ट सांगताल बडवा कृष्णार्पणमस्तु तर ते कायेन वाचा मनसेंद्रियर्वा बुद्ध्यात्मना वा प्रकृते स्वभावात करोमि यद्य सकलम परस्मै नारायणायेति समर्पयामि कसले पूजन जावं ते लास्ट कृष्णार्पणमस्तु कोणतं अवसान नाले ताजे एंड कन्क्लूड करचे ते कृष्णार्पण करता आमगेले ते आम्ही ते प्रॅक्टिस करताय तरी मसल्यारी ते आम्ही एक वैष्णव म्हणून सांगितले आम्ही शरणागती म्हणून सांगून आसा आम्ही निद्येच्या वच्चे पुढे जावन एक दिवस आम्ही किती तिका कर्म केले म्हणून जायता तरी मस जात तरी मसल्यार ते उडगास करून आमगेल अंतुलानी ते चुकवल्या तरी मसल्यारी देवाल क्षमा याचन करून नेक्स्ट डे देवा तू अशी करू आशिल्ले अवस्वर म्हाका दी नाका म्हाका मेगेरांनी छान कर्म करू आशिल्ले भाग्य तू दी म्हणून देवाल प्रार्थना करून शरणागती म्हणून सांगून आसा वैष्णवा स्वाम्याने सांगूचे येता आमगेले वैष्णव म्हणून सांगल्यारी शरणागती गेम का शरणागती गेम जे आमकां हे आमी फोडू वच्चाक आमी तशी शरणागती गेम अशी आमकां ते स्पिरिच्युअल मास्टर निर्देशानुसार आमी कर्म करता तरी मसल्यारी आमकां हेच जीवनांत बॅक टू गॉड हेड वचातीने सौभाग्य मेळटा हरे कृष्णा थँक्यू हरे कृष्णा प्रभुजी बारीचंद कोण तुम्ही 5 श्लोकाचे तेवे 18 अध्यायाचे मोक्ष संन्यास योगाचे बारीचंद कोण तुम्ही आमकां सांगून दिलेले आसा अंत भितर कोणाकय संशय और खंयचे प्रश्न निमगोचे आसल्यार निमगे येता सगळ्याक हे सुविस्तार जावन तुम सांगिल्ले निमित्त तांकां ते मस्त मन आनी केला म्हूण दिसता म्हाका ह्या विशयारी तशी कई जो अंत भितरी कोणाकय एक संशय आस म्हणून जाल्यार निमून घेया हाकायतानी चंद कोण घेवन ताका उत्तर दिता प्रयत्न काढू ऑल ग्लोरीज टू श्रीला प्रभुपाद की जय